सरपंच पद रिते आशिल्ल्यान उपसरपंच विनश्री गांवकार हांचे अध्यक्षतेखाला आयतारा अडवलपाल पंचायतीची ग्रामसभा जाली। हे ग्रामसभेक हेर पंच वांगडी हजर आशिल्ले। ग्रामसभेक ट्रक धनी मेळून मायनिंग समर्थक लोकांनी गर्दी केली। ग्रामसभेत मायनिंग विशयाचेर चर्चा जातना आमच्या फुडारा खातीर आमकां मायनिंग जाय अशी मागणी ट्रक धन्यांनी केली। पंचायतीन मायनिंग कंपनीक दिल्ली एनओसी फाटी घेवची न्हय असो थाराव हे ग्रामसभेत घेतलो। आज आमची ग्रामसभा आसली। एक महत्वाचो मुद्दो आसलो की फाटल्या ग्रामसभेन एक रेजोल्यूशन जाल्लें की मायनिंग एनओसी दिल्ली ही रिवोक करची म्हणून। तो मोठो मुद्दो आसलो कित्याक ह्या मुद्द्याचेर जेन्ना मायनिंग एनओसी दिल्ली त्या मुद्द्यासून आमच्या सारकेल्यांनी आपली गाडी कोणी सारके गेले, कोणी भांगरा धरून रीण काढून गाडी घेतल्यो, सगळे घेतले। आनी मदींच कालच्या ग्रामसभेत कोणी तरी आमी मातशें आमच्या कामान म्हणजे मायनिंग डिपेंडंट नसल्या कारणान कोणी तरी एक ठराव घेतलो त्यांच्या आनी सरपंच नासलो, कोणाच्या रागान जातलो खबर ना की रिवोक करची म्हणून। आयज हो मोठो मुद्दो आसलो की रिवोक केले ती एनओसी फाटी घेवचो आनी तो आयज आमी पास करून घेतलेलो आसा की एनओसी रिवोक जावची ना। कितें आसा तें मायनिंग सस्टेनेबल गांवांक कितें फायदो दिवचो, फायद्या भितर मागीर आनी आमचे उलोवपी आसा ते तुमकां सांगतले गांवांत कितें डेव्हलपमेंट जातलें। हांव त्या बद्दल आमचो निवेदन आसा तेंच्यांनी आयकून घेतलें सरपंचांनी आनी ते पॉयंट जो रिवोक केलो करची फाटी घेतलो त्या बद्दल हांव तुमचे आभार धन्यवाद मानता। दुसरे वटेन आमचो मायनिंगेक विरोध ना, मात गांवच्या हिताचो विचार करात अशी मागणी ग्रामसभेत फुडें आयली। पंचायतीची एनओसीची गरजच खंय येता आनी रिवोक करपाची। जर ग्रामस्थांची जर सरकाराक काळजी असली तर लीज दिवच्या पयलीं तांच्यांनी येवन पळोवपाची असली घरां। एक्चुअली तर लिजान घरां आसा, देवळां आसा, स्मशानभूमी आसा, ती ग्रामस्थां कडेन सर्वे करूनच ती लीज दिवपाक जाय आसली। पण तशें काय ग्रामस्थांक ग्राह्य धरूंक ना सरकारान। म्हणजे तुमचो सरकारी यंत्रणा जी आसा ती आपल्या ऑफिसान एसी ऑफिसान बसून सगळी डिसिजनां दिता। सामान्य लोकांनी वचप तरी कोणा कडेन? तर शेवटी कितें आसा, शेवटी न्याया खातीर मागीर न्यायालयाचे दरवाजे सोदचे पडटा ग्रामस्थांक। तसो पळोवपाक गेल्यार म्हाका दिसता अडवलो की त्या लोकांचो मायनिंग विरोध ना, फक्त विरोध ना न्ही, विरोध अजिबात ना। ग्रामस्थांचे जे विशय आसा, मायनी पासून जे त्रास जाल्ले आसा ते विशय सोडोवचे। जे नाले बुजलेले आसा, शेती बागायतीन रिजेक्शनाची माती आसा ती काडची, दोन्ही नाल्याचे रिटर्निंग वॉल बांदचे जेणे करून भविश्यान ती रिजेक्शन नाल्यान वचचें ना किंवा शेतानय वचचें ना अशी वेवस्था करची अशी आमची मागणी आसा। ती पण खुबशे वर्सां फुलफील जायना। आनी एक विशय विचारूंचो दिसता सरकाराक, ह्या मायनी जवळ जवळ 52 पासून चालू आसा। एक पयशाचो जर त्या गांवा खातीर जर फायदो रेव्हेन्यू पंचायतीन जर आयिल्लो आसा तर ती मोठी आनंदाची बाब जातली। माझ्या माहिती प्रमाणे थंय एकय पयसो रेव्हेन्यूच्या रुपान पंचायती घेवंक ना। गोमंतक टीव्ही खातीर तुकाराम सावंत।